बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. इसाया प्रवाद्याचो ग्रंथ अवस्वरे 40 आणि 9 पहिली वळ. आयझाया 49 वर्स 1. द्वीपानो मुझे आयकून घेया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया. हांव जल्मोंचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो, म्हज्या आवयच्या कुशव्यान तावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. वैमगचनो आयच्या ह्या सगळी सुंदर दिसा आमी स्नान दतार भगवान जुआंव बाप्तिस्ताच्या जल्माची दाबाजीक परब आमी आचरण करता. जुआंव बाप्तिस्त सगळें मेळोन आज आमी देवाक आराधन करया, मान करया. तर आमी दिंबी गेल्या गवया आमी गीत 820 5 30 मान आनी महिमा आराधन तुका सुमया. महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. वेळा काळा पूर्वी देवा सोवे असलो, देव पण तुझे लिपो मनशा कुडगेवन आयलो. पातक मादेक सांडू मोनी जाऊन जियेलो. उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगत्याक सदां दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या. ओय सुमया तुका मान आणि महिमा आमी दिता. तशें जुआंव बाप्तिस्तान सुमया ताच्या जल्मान, ताच्या जिणयेंत आनी ताच्या मरणांत तुका महिमा दिली. तुका साक्ष दिली, तुवें सकावर्ती कृपा दिली. आज तूं आमकां कृपा दिताय. ताची बरी आमच्या जिवितांत आमच्या मेसावान तुका मान करूं, तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फावो करताय. तुका जावं आराधन, तुका जावं मान, तुका जावं महिमा सुमया आतां आनी सदां सर्वदा. निमान्या त्या जेवणा मोगा बंद मेंदिलो. सेवेन जीवी सोरो पायशी सांचे दुले. पुनो वाईन मास लगत कर तुझे कुडीन बदलो. मोजा उडा साकरात म्हणून सुमया तुवें शिसारका देश दिलो. सुमयाक आमी मान करया. मान आणि महिमा आराधन करया. आराधन तुका सुमया. हर एक दिंबी, हर एक दिंबी सगळी संसारी सरपडता तुझे चरणी.
मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या आराधन तुका सोम्या महिमा तुका सोम्या Hallelujah, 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 hallelujah. Soumya mantuka, mahimani aradantuka. Hallelujah. Sarman hogla favazalya soumya. Tuka sao aradantuka sao mahima. Atani sada sarvada we worship you, we adore you, Lord. We glorify your name to Janavar Salazar. Janav Sadev Sama. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tumo worto, tu sar podveda, worti tuji kakul tuji karpa, tuji podviani maimaras worki samya. Hallelujah, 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 hallelujah. Aici aurtea disa, Zoan Baptistaच्या जन्माच्या परबे दिसा आम्ही देवाक अर्घां दिवया. जाकारी तांच्या उतर प्रायर जाकारी आनी एलिझाबेथीक एक बाळ जोआन बाप्तिस्त जल्मत आसतना ताणें देवाक अर्घां दिलीं. आज ताच्या सुत्रांनी आज आमी देवाक अर्घां दिवया. आमी लुकास एवंजेली कडेया. जाकारीचें किर्तन आसा पयल्या स्वरांत. जाकारीचें प्रवाद किर्तन पयलो स्वर 68 वोल्टावन 79 70 आणि 9 वोळ. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. सदैव जावं सर्वेस्पर इस्रायलाचो देव ताणें आपल्या परजेची भेट केली आनी तिका सुटका दिली. ताणें आपल्या साकरा दाविदाच्या घराण्यांत एक शाती वोन सोडवंदार आमचे खातीर उठयला. जशें काळा उपरांत काळांनी आपल्या भगिवन प्रवाद्या मुखांतर ताणें बसायल्ले सोडयता म्हणून आमकां दुस्मनाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेषितेल्या सोर सक्त्यांतली आधार दिवन व्हरता म्हणून दयेन आमच्या पुर्वजांक उडास दवरून सदा आपणे केल्ल्या पवित्र सोल्ल्यासो हेंच तें फर्मान उक्त्यान ताणें सपूत घालन आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केल्लें. सोडयतलो म्हणून आमकां आमच्या दुस्मनांत धांवन आनी फावो करतलो म्हणून आमकां भियाविने ताची सेवा करूंक पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलोवंक सगळी आमची जिनी सरासर आनी तुका बाळा परमोन्नत प्रवादी म्हणटले. सोम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूं तूं वेतलोय. पातकांच्या बक्षण्या वरवीं लापची सोडवून ताचे परजेक तूं कळीत करतलोय. अदीक मोवाळ काकुळत आमच्या देवाची उन्नती तावन सूर्यो आमचे वयर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरण सावळेंत जियेतल्यांक उजवाड दिवच्याक पावलां आमची समाधानाचे वाटेर चलोवन वचच्याक. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीसस, थँक यू फादर, थँक यू होली स्पिरिट. अर्घां तुका बापा, अर्घां तुका जेसू, अर्घां तुका पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. मगर भाव भयणो, सांजवां बाप्तिस्तान आपल्या जल्मान चिनयेन मोरणान देवाक महिमा दिली. आज आमी देवाक महिमा दिवन ताचे बराबर अर्घां दिवन घेवया आमी गीत B64 पेज 70. कश्टान जावं नश्टान जावं सुखान जावं दुखान जावं खळान आसतना अर्घां बलिदान आमी भेटयता. संगत आमी घेवया ताळयो भेटून संतोशान. कश्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं थांबा नासता देवाक स्तुती गीत आमी गायता.
कष्टान जावं नश्टान जावं सुखान तशें दुखान जावं थांबन आसता देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता कालचो दीस आयचो दीस मुखार येवंक आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी कच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पानी रास्तो करचो आमी कच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होगळा पाणी रास्तो करचो खालत्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो परक्या विधवी अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो ओ निरंतरी देवाकडे गांधुया देवान आमकां रचल्यान ताच्या सारक्यान स्वरुपाय तशें जो बाप्तिस्ताक ताणें जल्मा हाडलें आवयच्या गर्भान कुशव्यांत आसतनाच ताका पवित्रांतल्यान भरलें त्याच परी देव आमकां कृपेन भरता हस आमकां चलोवन व्हरता ताका महिमा दिवंक आमकां फावो करता आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताणें रचला आपल्या सारक्या सुरपायेन आमकां ताणें रचला खाना जेवणान सदां नीत आमकां ताणें पोसला खाना जेवणा सदां नीत आमकां ताणें पोसला नितळ उदक नितळ वारें उमक्याक ताणें दिला नितळ उदक नितळ वारें उमक्याक ताणें दिला आजून पर्यंत बऱ्या भलायकेन आमकां ताणें सांबाळला आजून पर्यंत बऱ्या भलायकेन आमकां ताणें सांबाळला ओ निरंतरी देवा ताच्या मनात ताच्या महिमेन जो बाप्तिस्त सदांच देवाक महिमा दिवंक ताणें ताका देवान फावो केलें ताच्या जिवितांत ताच्या मरणान से देवाक जेजूक ताणें गवाय दिली साक्ष दिली आज तुका आनी म्हाका तेच करपा देव आमकां दिता ताची विचित्र सानवाय ताची विचित्र कृपा तो आमकां समेस्तान दिता ताची स्तुती केल्ल्या आमकां ताच्या विशयी कृपे देणे आनी तो भरता देवाक जेजूक आमी अर्गां दिवया महिमा दिवया आपले वेची जानवायेन पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपले वेची जानवायेन पृथ्वी ताणें थीर केल्या आपले परचेक दिल्ली बसावनी ताणेंच सांबाळल्या आपले परचे दिल्ली बसावनी ताणेंच सांबाळल्या विसलेले परचेक सुक्या धरणी वयली ताणें शाबीत उतरयला विसलेले परचेक सुक्या धरणी वयली ताणें शाबीत उतरयला दुस्मानाच्या घोड्या सवारांक उदकांत ताणें झाडून बुडयला दुस्मानाच्या घोड्या सवारांक उदकांत ताणें झाडून बुडयला ओ
कष्टान जावं सुखांत तशें दुखांत जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कष्टान जावं दुखांत जावं थांबा नासतना देवाक स्तुती गीत आमी गायता कालचो दीस आयचो दीस मुखार आमकां आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता कालचो दीस आयचो दीस मुखार आमकां आसचे दीस सदां काळी अर्गां बलिदान भेटयता आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होकळा पाणी रास्तो करचो आमी करच्या स्तुतेच्या की देव तो व्हरतो आमचे स्तुते होकळा पाणी रास्तो करचो खालत्या लोकांन केल्ली मागणी मोगान आयकोसो परक्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो परक्यांक विधवे अनाथांक गरिबांक दयेन सदां सांबाळचो आमच्या हात वयतया सम्या कर गाणव्या सम्या दे संतोष पर्या हालेलुया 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 सम्या तुझे नावावर सिल्ल जावं तुका महिमा तुका जावं स्तुती सम्या तू आमचो देव आमकां रसलो पसलो आमकां सांबाळचो तुका आमी दिन वसावन आवडटा महिमा दिता हालेलुया हालेलुया मगाळ भावनो आनी भयणीनो जो आमच्या जल्माची परब आमी आचरण करता आसतना आमच्या मतीक येता जो हांव न्हू जेजूक ताच्या जल्मान मरणान आनी ताच्या जिणयेंत महिमा दिली सांब्रीद म्हणटा ताच्या जल्मा शिकवणे आनी पवित्र स्नाना मुखांत्र ताणें क्रिस्ताच्या जननाक शिकवणेक आनी पवित्र स्नानाक साक्ष दिली सुम्यानंच जोआन बाप्तिस्ता विशयांत अशें म्हळां लुकाचो वांजेलावस्वर 7:20 आनी 8 लूक 7:28 स्त्रियांक जल्मल्ल्या पैकी जुआंव प्रास व्हरतो दुसरो ना स्त्रियांक जल्मल्ल्या पैकी आमी जाणाव जेजू आनी मरी कुरपेन गर्भ संभोवली कसलेंच पाप खत नासतना पूण जुआंव सर मनशां बरी आमचे बरी सैंबाचे पाताक आसुनूच गर्भ संभोवलो पूण देव कृपाळ गॉड इज ग्रेशियस जुआंवच्या नांवाचे अर्थ देखून तो आपल्या आवयच्या कुशींत आवनूच पवित्र आत्म्यान बरोवन आसलो लुकाचो वांजेलावस्वर 1:15 आमकां सांगता आवयच्या कुशव्यांत म्हणटा आसतना आमकां उडास येता मरी तिका बरी खबर आयलेल्या उपरांत अनन्सिएशन वचून जाकारीच्या घरा वचून एलिझाबेथीची भेट करता आसतना मरये मुखांतर थंयसर सोमी तिच्या उदरांत आसलो सोडवंदार जुआंव बाप्तिस्ताक पवित्र आत्म्यान भरता आनी तें बाळ संतोशान उडी मारता म्हणून आमी वांजेलांत लुकाच्या पयल्या अवस्वरांत आमी वाचता आनी आमी जाणाव जुआंव बाप्तिस्तान कितें केलें ताचे जिविताचेर एक ल्हानशी नदर आमी गेली जाल्यार आमकां कळटा ताणें मेस्सिया जेजूची वाट तयार केली तो म्हणालो हांव एक ताळो हांव शब्द न्हय आय एम नॉट दी वर्ड आय एम दी वॉयस आनी अशें उपरांत आमी पळयता ताणें जेजू मिसावाक येता आसतना ताणें जेजूची वळख करून दिली आपल्या शिश्यांकच आनी तो म्हणालो पळया देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ताणें समेस्तांक जेजूक वा जेजूची वळख करून दिली म्हणयेत आपणाची वळख आपणाची वडवीक तो उलोवना बगार ताच्या जिवितांत ताणें देवाक महिमा दिली आनी वळख करून दिल्लो हो मनीस जुआंव बाप्तिस्ता मुखार आमी जाणाव तो म्हणटा जुआंव वांजेलावस्वर 3:30 जॉन 3:30 ताणें सडत सडत वचा जय
हांवें ल्हान ल्हान जायचें. ही मस्ट इनक्रीज एंड आय मस्ट डिक्रीज. ओडतो तो स्त्रियांक पैकी जल्मल्ल्या प्रास ओडतो म्हणटा सुमयानच ताका कॉम्प्लिमेंट दिलें. पूण तो देवाच्या कुशे प्रकार कृपे प्रकार जियेलो आनी देवाक महिमा दिल्लो. आमकां आज ताचे जल्माची परब आमी आचरण करता आसतना आज थोडो वेळ आमी सुम्या सुवें करसीत आसतना आमकां तो एक आदर्श आनी सुमी आमकां तीच कृपा दिता म्हणून आमकां आज आयच्या दिसा संदेश मेळटा. एक घडीभर आमचे दोळ्या आमी धांपया. आज आमच्या जिवितांत आमी देवाक महिमा दिवंक देव आमकां आपयता. जो हांव बाप्तिस्त बरी आमच्या जिवितांत देवान वा क्रिस्ताक आमी महिमा दी जाय. ताणें सडत सडत वसा जाय आनी आमी ल्हान ल्हान जाय जाय. आमी ल्हान म्हळ्यार आमी खेळ न्हय, बगार आमी देवाक महिमा दी जाय. आमी आमच्या जिवितांत फळ दी जाय. God wants, expects us to be fruitful. जांबरो 30 वांटो, जांबरो 60, जांबरो 100 वांट्यांनी देवान आमकां दिल्ल्या कृपे प्रकार आमी जियेचय. देखून आज एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. देवाची कृपा आमी मागया. जोआन बाप्तिस्ताक पवित्र आत्म्याची कृपा वेच्या कुशव्यांतच ताका लाभली. तुका आनी म्हाका देवाची कृपा लाभल्या. आमकां पयलो जल्म आमच्या आवय बापाय तावन जल्म मेळ्ळा जाल्यारय दुसरो आमकां पवित्र स्नानान मेळ्ळा. आमी देवा थंय जल्मल्या, कृपेक जल्मल्या आनी आज आमी ती कृपा आमी गळसितना कृपा देवाची आमी मागोवन घेवन कृपेन जियेतना देवाक महिमा दिवंक जाता. तर आज ह्या आराधनांत जोआन बाप्तिस्त बराबर ही कृपा आमी मागया. कव्या आमी पवित्र आत्म्याचें गीत सर्गींत हांव देवून ये पवित्र आत्म्या आमकां पवित्र कर, आमकां कृपेन बोर. D25 पेज 103. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय. सर्गी बंदराक आमी पावसर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय. सर्गी बंदराक आमी पावसर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. पळय आमकां पवित्र आत्मा पवित्र करता. जोआन बाप्तिस्त पवित्र आत्म्यान जियेलो, कृपेन जियेलो. देवाक महिमा दिली. आज तेच कृपा आमी मागया आमकां मेळिल्ली बाप्तिस्मान. आज आमी मागतना सुमयान आमकां दिवची. सर आमची पातकां आमची अस्कतकाय उणेपण सुमी काडूं. आमची दारून जाल्लीं काळजां तो मोवाळ करूं. ताच्या शांती समाधानान आमकां भरूं. ताका महिमा दिवंक ताचे खातीर आमी जियोंक फळ दिवंक 100 वांट्यांनी तो आमकां फावो करूं. विप्रे आमी मागया. संवसारांतल्या बदलांका पत्का वरवीं कुर्डी जाल्या आमची मोल. काळजां मोना जाल्या अंधारू. माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. मोवाळायेन आमकां भर. दयाळ आमकां कर. जिनी शांती समाधानेन भर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या आमकां पवित्र कर. वय आमी आशेन ताणेवन आमी मागया.
जेसू म्हणटा कोणी ताणे नास जाल्यार तो म्हजे सरशी आनी पियोन ताच्या काळजांत वाळत्या उदकाच्यो झरयो माळटात. जेसू आमकां कृपेन भरून आसा. जशें जुआंव बप्तिस्ताच्या आवयच्या कुशव्यांत आसतना ताका कृपेन भरलें. आज आमकां सुमयान पवित्र स्नानान कृपेन भरिल्ली ती कृपा आनी आज ताची लागीं सरतना आमकां ताणें दिवची कृपा आमी घेवया, स्विकार करया. आमचे खातीर, कुटुंबा खातीर, आमच्या मोगाच्या मनशां खातीर आमी मागया. कोणाक कृपा जाय आज विशेष कश्टांत आसा, संकश्टान, बांदपासान, निराश, कंगाल जाल्लें आसा. संवसारांत जियोवचें आसा, संवसारी रिती प्रकार देवाची जानवाय नासता. आपलें जिवीत एका तरान बांदपासांत आसलें, काळोखांत आसलें आसा. सगळ्यांक आमी बटोवया, मागया. आमच्या कुटुंबा खातीर आमचे हात आमी उबारया. आमच्या देशा खातीर आमी उबारया. आमच्या सगळ्या संवसारा खातीर आमी उबारया. विविध राष्ट्रां खातीर आमी उबारया. आज कश्टां वयर कस संकश्ट आयिल्लीं, रिणांत वायटान, आज काम नासतना, विविध बेसवान नासतना, वळा नासतना, कश्टांत आसलें सगळ्यां खातीर आमी उबारया. जेजू खातीर आमी जेजू कडेन मागया. जेजू तुजी कृपा तूं धाड आमचेर समेस्तांचेर. पळय सुमया चोर काळोख काड, बांदपास काड. चोर तांच्या बांदपासांत सुडका दी, पिडेतावन, वायटातावन, खंतीतावन सुडका दी. पळय सुमया तुका महिमा दिवंक जुआंव बप्तिस्ता बरी आमकां फावो कर सुमया म्हणून आमी मागया. मोल निसरसनाराक विसरता, पत्का काळोखांतो निसन पडता. देवा थंयचो मनीस जियेता, ताका सासान जिवीत लाभता. अंतस्करणांनी आमच्या सदां सुलय, ओविचीनी जियेवंक शिकय. सांगाता गावया. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां पवित्र कर, आमकां कृपेन भर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां कृपेन भर, आमकां नितळ कर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां नितळ. दोनी हात बांद स्तुती कर मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आज विशेष कृपा सुमया आमच्या कुटुंबांचे, मोगाच्या मनशांचे, जांचे खातीर आमी मागता आमच्या मंदिराचे समेस, आमच्या मेसावांचेर विक्षण कक्षा तूं भाग्यांचेर येकांचेर सुमया. आमच्या देश विविध राष्ट्रांचेर, फुडारांचेर, कुटुंबाच्या वडिलांचेर चोर दरेक तरां कश्टां संकश्ट आसलांचेर तूं धाड. पवित्र आत्मेन आमकां भर, पवित्र कर, नितळ कर, सुडका दे, सडवोन दे, बोरी कर. तुज्या विशेष कृपेन आनी सुमयास तूं आमकां भर सुमया. ब्लेस us, heal us, deliver us, sanctify us, Lord. We pray. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Jesus. विविध सवांग खातीर आमी मागया. सल्मा दिवसाचरण करची. बर्थडे जेसिंता रोड्रिगस कटील, शानान नाझरेत दुबय, फादर बॅप्टिस्ट पायस SVD बेंगलोर. अर्गां दिवंक आमकां विचारलां. जॉन B क्रास्ता, जेजूच्या रक्ताच्या मनाक. सेलिन ब्रिटो बायरेन, नोएला फेर्नांडीस, डेरल डिसोजा कुलशिकार, मार्सेलिन डिसोजा पेरमानूर, रुडॉल्फ आणि डॉरिन पिंटो उद्यावार, for receiving the intention requested by Jane Rebel Lobendur, Merlin Lobani Kutam, Mangalore. Pratik Tasama, healing of skin allergy by Vedansh, Jason Loy and Molly Tauro Karkor, Barabalaiki Katirangelin D'Souza Fujir. Pratik Tasam, getting research opportunities by Priya Sweta D'Souza Manjeshwar, successful surgery by Dasni D'Souza Kumpala, Richard and Lavina Martis Kuwait, Barabalaiki Kati Lily Fernandez Santegatte, Baren Kamal Chigati Priya Quadras, Australia, Barakama Kati Ashlyn Sequera, Mangalore. Tavadin Zalan Sudas Kartam, Gladson Kunda Padil, Inas D'Souza Nikutam, Maina Souda, Sharmila Sequera Tallur,
Desani Pinto Kutman Salangati, Robert D. Satane, Luis Pinto Valencia, Tobias Montero, Katpadi, Leo Montero, Mumbai, Montero Kutman Salangati, Opheliani, Craig, Lazarus, William and Evelyn Rodriguez, Valencia, Stella Rodriguez, Mumbai, A.G. D'Souza, Bangalore, Jawar Nazareth, Vijay, Conrad Furtado, Borivali, Lena Montero, Santekate, Stanislaus Lobo, Manipal, Nina and Alvin Rodriguez, Mirror, the Shenses, Celine de Costa, Yanjisuve, Amchite Sam Beton, Sumechibesa, Amazon Givian. संतोषान सोम्या मंदिरान जमल्या गीता गाऊन मधुर तुका हर्षिता आमचे तुवे वतुल्या सरदेण्यापासून अर्गा भेटयता दिनवाशी काळजा मोगळ बापय तू आमचो जावो रक्ताय आमकां सदा नीत मोगान सुखा दुखान दिवन आमकां आदार जाताय आमचो बळवो सांबाळणार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. जेजू ख्रिस्त दय मुझे मोगाळ भावनो आणि बहिणीनो आज आमी स्नान दातार भगवान जुआंवचो जल्म अशी दबाजीक परब आचरण करता. सगळ्या लितुर्जीक वर्सान 3 मात्र जल्म आचरण करतात. एक जेजूचो नतलां फेस्त आणि एक मोरियेचो सप्टेंबर 8 तारखेर आणि एक स्नान दातार जुआंवचो. आज कशें भगवान जुआंव देवाक महिमा दिली त्या परी आमी कृपेन जियोंक देवाक महिमा दिवंक आमकां पळोवणें मेळटा. एकडी बोर आमच्या दोळ्या आमी दंपया जुआंव संगी मेळोवन देवाक सर्गां दिता आसतना ताचे मरिफात आमी आमकां जाय अशी कृपा मागया. आमच्या जिवितांत सबार फावटी आमी देवाक महिमा दिवना कृपेंत आमी जियोवना. सगळीं आमचीं पातकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसणें आमी मागया. काळजांत हांव दूख धरतल्यांक बगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सुम्या काकुळकर. सुम्या काकुळकर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकुळकर. क्रिस्ता काकुळकर आमचे बसत विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सुम्या काकुळकर. सुम्या काकुळकर सर पदवीदार देव आमचे काकुळत करूं आणि आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. महिमा देवाकू सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकंता. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुता सोमिया देवा
देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप टाळता आमची काकूत तू बापाच्या भुजब्याक बसा आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवबापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वेस्परा तुवें बसयलेल्या सुडवंदराक घेवंक तुज्या परजेक तयार करचे खातीर भगवान जुवांक तुवें उपसयलोय आमचे आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सुडवंदरा जेजूचो सगळ्या काळजान पटलाव करूंक आनी हे भशेन शांती आनी संतोष सोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कृपा दी आमच्या सुम्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता ससनाच्या सासना आमेन. इसाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप द्वीपानो मुझे आयकोन घेया पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका चीत दिया हांव जल्मूनचे आदी सर्वेस्परान म्हाका आपयलो मुझे आवयच्या कुसव्यान तावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो ताणें मुझे तोंड दारीचे तालवारी सारके केले आनी आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो ताणें म्हाका पजलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो ताणें म्हाका म्हळें इस्रायेला तूं म्हजो सेवक तुजे उद्देशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो पूण हांवें म्हळें हांव निर्फळी वावुरलो हांवें म्हजी सकत बेश्टीस आनी व्यर्थ करसिली तरी म्हजो न्याय सर्वेस्पर कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम आसा पूण आतां सर्वेस्पर उलयला जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक इस्रायल परजेक ताचे पासत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हजे आवयच्या कुसव्यांत आकारलो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवूच आतां म्हजे बळ ताणें म्हळें फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्धार करूंक आनी इस्रायेलाच्या उरल्या लोकांक फाटीं हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना म्हजी सोडवण पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्राचो उजवाड करतलो देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार श्लोक तुजे रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता सर्वेस्परा तुवें म्हजी तपासणी केलाय तूं म्हाका वळखताय म्हजें उठप बसप सगळें तूं जाणाय म्हजी मोतींतली चिंतना पयस तावूनच तूं पारकिताय हांव चलूं वा न्हिदूं हें सगळें तुका कळटा सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुज्या मुक्तार उक्त्यो श्लोक तुज्या रचनेचे विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता म्हजी अंतर्मळा घडलेलो म्हजे आवयच्या गर्भान म्हाका विणलेलो तुंच न्हयवे म्हज्या सैंबचे अद्भुत घडणे खातीर तुज्या रचनेच्या विचित्र खातीर हांव तुका दिन वाचता श्लोक तुज्या रचनेच्या विचित्रा खातीर हांव तुका दिन वाचता म्हाका तूं सगळो सुजनाय आनी म्हजी कूड ती गुप्ती तुवेंच रुपार हाडली भुवीच्या गर्भान तुवें ती घडली तिचे विशयान तुका कळीत नातलें कितेंच ना श्लोक तुज्या रचनेच्या विचित्रां खातीर हांव तुका दिन वाचता धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप त्या वेळी पावल म्हणालो देवान दाविदाक तांचो रायकण उबारलो ताचे विशयांत साक्ष दिवन देवान म्हळें येसेचो पूत दावीद
मुझ्या मानसंगडा म्हाका मेळ्ळा. सर मुच्यो अपेक्षा तो जारी करतलो. आपणे बसयलेले प्रमाणे दाविदाचे संततेंतावन देवान इस्रायलाक एक सोडवणदार दिलो, तोच तो जेसू. जुवांक सगळे इस्रायल परचेक आपले पाताळ रडोवन देवा थंय पाटी पडतल्यांचो गुर्त म्हूण स्नान परगट केलें. अशें ताच्या येण्याची तयाराय केली. आपले मणेरपण आखेर सावन येता आसतना जुवांवन लोकां लागीं म्हळें, हांव कोण म्हूण तुमी चिंतात? तुमी कोणा विशयां चिंतात तें हांव न्हय, तर आयका. म्हजे उपरांत येता एकलो, ताच्या पांयांच्यो वानो काडूंक सयत हांव योग्य न्हय. म्हज्या भावानो, अब्राहमाचे संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे बिरंतीन चलतल्यानो, हो बाचवेचो संदेश आमकांच म्हूण देवान पाठयला. देवाचें उतर. देवाचे उडपकार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी तुका बाळा परमोन्नतचो प्रवादी म्हणटले, ताची वाट तयार करूंक सोम्या मुखार तूं वेतलोय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. प्रस्तुतपणाचे दीस भरतस एलिझाबेथीन एक चेरक्या भुरग्याक जल्म दिलो. सर्वेस्परान तिचे थंय वरती दया दाखयल्ली म्हणली खबर तिच्या सेसंबराक आनी सैर्या दैरांक मेळ्ळी आनी ती येवन तिच्या संतोशांत वांटेली जाली. उपरांत 8व्या दिसा ती बाळकाक सुन्नत करूंक आयली आनी ताका जकारी म्हणून ताच्या बापायचें नांवूच दिवचार आसली. पूण ताची आवय तें नांव नाका, ताका जुवांव म्हणून नांव दवरूंक जाय म्हणाली. पूण त्या नांवाचो तुज्या दायजा मदें कोणूच नामो म्हणाली ती. तिचे लागीं तेदवां भुरग्याक कितें नांव दिवचें म्हणून ताची खुशी ते बापय लागीं आत भाशेन ताणें विचारलें. तवळू जाकारीन एक पोळी विचारली आनी ताचें नांव जुवांव म्हूण बरयलें. ते पळयोवन समेस्त अजाप जाले आनी तेच घडये ताचें तोंड उगडलें आनी ताची जीब सुटली आनी देवाक ओगलाप दिवन तो उलोवंक लागलो. ताच्या शेजारचीं समेस्त भियेलीं. ह्या संगतीची खबर जुदेयाच्या सगळ्या दोंगराळ प्रदेशांत गाजली आनी तो आयकल्ली सगळीं ह्या विशयांत चिंतूंक लागलीं आनी म्हणालीं, हो भुरगो फुडें कितें जावंक पावत. आनी निजायकी सर्वेस्परचो हात ताचे सोबें आसलो. आनी तो बाळ वाडलो, आत्म्यान बलिश्ट जालो आनी इस्रायलाक आपूण परगट जातलो तो दीस परत्यान तो अरण्यांत रावलो. देवाचे उतर है वाकनी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त सदय मुझ मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, स्नान जातार भगवान जुआंव बाप्तिस्ताच्या जल्माची परब आमी आयकल्ली तिनी वाचपा. ताच्या जल्मा बाबतीं घडिल्ली हर एक घडी तांणी आळतना
सांपरो इजाय असो प्रवाद पयल्या वचपान सांपरो दुसऱ्या वचपान सांत पावल कितें सांगता आनी आज वांजेलांत आमी कितें आयकलें. एक विशेश वाक्य आसा, ओ भुरगो फुडें कितें जावंक पावात. सर्वेस्पराचो हात ताचेर आसा आनी तो बळिश्ट जालो, आत्म्यान वाडलो. आमी जाणा जोन बाप्तिस्त जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो ताणें केलें आनी ताणें जेजूची वळख दिली. हरियेक लांग जेजू सरशी ताणें वेलें आनी उपरांत तो म्हणटा हांव ल्हान ल्हान जायसय, जेजून वाडत वाडत वचसय हें केलें. म्हळ्यार एका उतरान आमी म्हणयेत तो कितें जालो, व्हडयेक प्रवादी आनी आपल्या जल्मान आपल्या जिणेन आनी उपरांत मोरनान जेजूक ताणें साक्ष दिली. आज तुका आनी म्हाका कितें संदेश तोच. देवाची कृपा आमकांय आसा, बावतिजमान मेळ्ळ्या आनी आमी देवा मुखार येवन तीच कृपा आमी मागता. जर आमी कृपा घेवन जियेता तर आमकांय देवाक महिमा दिवंक जाता. तर आज ह्या बलिदानान जो बाप्तिस्ता मुखांतर ती कृपा आमचे खातीर आमी मागया. आमेन. आमी बावडतेची उसारणी करया. एका सेवाक सत म्हणटा, सर पददान बाप तो सर्गा आनी पितमेसो दिसता आनी ना दिसता सर्वस्व सर असणार. आनी एका सुमयाक जेजू क्रिस्ताक सत म्हणटा, देवाचो एकलो पूत तो सर काळा आदी बापातावन सलमला. देवातावन देव उसवडातावन उसवाड, खऱ्या देवातावन उसल्लो खरो देव. तो देवातावन सलमला ताका रसूंक ना. बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्वस्तू केल्यात. आमा मनशां पासोत आनी आमचे सोडवणे पासोत सर्गार तावन तो देवलो. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकुआर मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आनी आमचे पासोत पोंच पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो. ताणें कसमरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो. आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो. सर्गार सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो. आनी ताचेर आसवडकेक शेवट आसचो ना. आनी पवित्र आत्म्याक सत म्हणटा, ईश्वर आनी जीवदाता तो बापा आनी पुता तावन निपसला. बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसारको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो. एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदत्ता वरवीं स्थापलेले सभेक सत म्हणटा. पातकाच्या भक्षणे खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता. आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. संतोष भरिताईच्या भोरत्या दिसा काणिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका, स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. म्हज्या बाबयनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक म्हणटा तसलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसुवेच्या दावा सर्वेस्पोर म्हणून घेव. देवा आमच्या बापा, स्नान दोतोरा घेवन सुवावन संवसाराचें पाप करतल्या शेळयेक दाखोवन दिलो. ह्या स्नान दोतोराचो जल्म संतोषान संभ्रमून त्या निश्कळंक शेळयेक आमी तुका भेटोवंक आयल्या. ताच्या रक्तान आमकां अदीक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशी तो दुलोप शेळी जेजू सर मनशांचो एकलो सर्वंदार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखय. क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदाना आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुशव्यांत आसतनाच
स्नान जाता जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयिल्ल्या सर मनशां प्रास व्हडतो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सडवंदरा जल्माच्या आदींच वळखोन आपल्या आवयच्या कुशव्यान आनंदान तो उडलो. संवसाराचें पाप करतल्या शेळयेक आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रावाद्यां मदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या गडनराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमच्या भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची जर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी आनी मोर घालून आपल्याच रक्ताची मरणान लेगून उजवडाक ताणें साक्षी दिली. देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां संगाती पृथ्वेर तुका वाखाणून निरंतरी तुजे महिमेचें कीर्तन आमी गायता. Povit, povit, povit darbaraso servis potu. Sargani संसार भरला तुझ्या वैभवा. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा करूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडवंडनी पवित्र कर मागता जावं ते आमकां आमचे स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस आनी काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुणरगत सेवतल्या आमी सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतेन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाचे माये संगती भगवन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन.
स्नान तर जुवां बरी आमी आमच्या जिणेंत आमच्या मरणान आनी हर एका रितीन सुम्याक आमी महिमा दिवच्याक सुम्याचीच कृपा आमी मागया. जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सगळीं सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड. दयागुण्याची वितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें परवशान तेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली कधी बेजारांतली आमकां निवार. सैतान दुस्मरण त्या पासांतली आमकां राग सांबाळांनी निवार आनी सोराखांत अकलासांतली आमकां वाटय. कित्याक सुवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमन तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुजी येतान राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त स्नान तर जुवांक कृपेन बरलो आमकां त्याच कृपेन भरता. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें तुमचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकाच म्हाका दीव जिणी नंदन करता. स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत ये म्हूण मागता. म्हाकाच तुका दिवं तुजे थंय जाता. प्रार्थुया. बोवरत्या देवा आमच्या दयाळ बापा भगवान जुवांव स्नान दातराची जल्मा परब आमी आज संतोषान संभ्रमली. सोडवंदरा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या आव्हानांचे नाडे सोडोवंक आपणाक फावना म्हण ताणें वळखून सांगलें. ताची देख घेवन आनी ह्या पवित्र जेवणाच्या कृपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमच्या जिणेंत जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हणून विनम्र काळजान आमी मागता. ता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. सोम्या दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. सोम्याक दिन वासुया तो बरो. मोगा परमिता सो करो.